व्हीव्हीपॅटाचे ट्रान्सपरन्सीची आसपाक जाय थंयसर फुडलो ग्लास जो आसा पळय ट्रान्सपरंट नासलेल्या कारणान भितर कितें चलता तें कोणाक खबर नासता। दुसरी गजाल म्हणटा ती काही वाठारांनी काही कॉन्स्टिट्युएन्सी 1,81,000 ही कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा 1,81,000 वोटर्स जे आसा 1,81,000 वोटर्स टोटल असलेले पूण ईव्हीएमाचे नंतर 1,91,000 कास्टिंग टोटल काउंटिंग जाल्ले आसा। सो हे कशे भशेन जातात तर वेरियस डॉक्युमेंटेशन घेऊन आयज सुप्रीम कोर्टान आमचो मॅटर पावलो आसा। सो आमकां एक लास्ट ऑपॉर्च्युनिटी आनी एक आशा आसा सुप्रीम कोर्टान कडल्यान की ही रायट जस्टिस दिवन आमकां डेमोक्रेसी सेव्ह करतले अशें म्हणून हांवें आशा बाळगिता। अजून पर्यंत म्हाका दिसता 3-2.5 वरां आमकां उरलेली आसात आनी ह्या 2.5 वरांनी खऱ्यांनीच आमी एक आशा दवरली आसा सुप्रीम कोर्टा कडेन की आमकां पूर्ण जनतेक जस्टिस मेळटले म्हणून। पण आम्ही कालांतरान पळयलें की बाबा जे तरेन सुप्रीम कोर्टान वर्डिक्ट दिले की बाबा तुम्ही व्हीव्हीपॅट लायात 2017 अख्ख्या गोंया भितर व्हीव्हीपॅट लायली आनी ती व्हीव्हीपॅट 1632 ची बुथां आसात अक्रॉस गोवा थंय ती लायिल्ली। पूण थंय जातालें कितें की व्हीव्हीपॅट जी पळय ताची स्लीप ती आहा ती जवळ जवळ 14 सेकंड उरताली आनी ताच्या नंतर ती सारकी म्हणजे ट्रान्सपरंट दिसताली ती आनी ताच्या नंतर ती कट जावन ती पडटाली। पण आता अशें आयकूंक आयलां की ती व्हीव्हीपॅट जी पळय आसा ती काळ्या ग्लासान कितें काय म्हणल्यार ती दवरल्या आनी ताची लायट पेट्टा आनी ती रिफ्लेक्ट जाता आनी ती पडटा आनी फक्त 7 मिनटांचो 7 सेकंडाचो टायम दवरला। तर आमकां दिसता की खंय तरी हे व्हीव्हीपॅटाचेर हेराफेरी परतून जावपाक शकता। आनीक आमकां परत जे पळय वोटर आसात जांकां खरोखर दिसता की आमचे वोट जे पळय आसा ते सारके आमकां दितशे की बाबा आमचे वोट जे पळय खंयच्या पक्षाक जावं खंयच्या सिंबॉलाक जे मारला पळय। पूण कितें आसा ईव्हीएमाचेर तो प्रसंग येता